Today, as we give thanks for the life of our dear shepherd, Father Vincent, we gather to honor the life and ministry of our beloved priest.
We turn to Him that held deep meaning for Him as we was not a reservation but a reflection of His lifelong yes to God's call. May these words become our prayer as they held deep meaning for Him as we was not a reservation but a reflection of His lifelong yes to God's call. May these words become our prayer as they held of sins.
तुमच्या गमनाक हंगासर KL 40 AD 55 व्हाईट कलरची ऑल्टो गाडी खुर्च्यावर आणि उडल्या चालक गाडी पार्क करची आत्मीय KL 55 ऑल्टो गाड़ी दयमाಡಿ ಇತರ ಗಾಡಿ ಅಡ್ಡ ಮಾಡುತ್ತದೆ ಅದರ ಮಾಲ ಚಾಲಕರು ದಯಮಾಡಿ ಅಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೇವೆ ದಯಮಾಡಿ ಇತರ ಗಾಡಿ ಅಡ್ಡ ಮಾಡುತ್ತದೆ ಅದರ ಮಾಲ ಚಾಲಕರು ದಯಮಾಡಿ Sweet Jesus.
They
तुका तरी मनांत दुभाव दोस्ता मेळ्यात की भाग म्हाका पातकां म्हजी अडखळ हारतात तरी पोरां दिता देव तूं सदेव काकूट मागता झुरतेक म्हज्या रुता सोम्या तूं काकूट कर आमच्या भावाची लाभोई ताका जी सासनी सुखाची KAML K19 ML 7213 ML 7213 त्याच्या ड्रायव्हरान तिके गाडी लागेचे दुसऱ्यांच्या गाडयो काढूंक आसात तिके सुदारसूंचे गाडी नंबर K19 ML 7213 ML 7
वक्त्रे ड्राइवरान गाडी लागीचे Rat ata simpli novo disudelo Rusnara vosum meso Sonsrat adeus monso vel atazalu Vel genienci so Jesus servanda egli salinaka kakutuji labri ikakudaya Mawalutani Jesu maka apoi Nengitu goimozo Watsukon geli sheli mundu zolain Zam ashita Antuzo Jesus servanda egli salinaka kakutuji labri ikakudaya Hatacha sora segbasailui Dharun mujhe zainaka Patkya zakeva semarandiundadlui Kakult dakaitum maka Jesus servanda egli salinaka kakutuji labri ikakudaya एक तिलचोली आणि एक दवेंकार फोर्ड KA19MF 4776 KA19MF 4776 तिके ऍडजस्ट करते ती पटली गाडी काढत असतात ती राखतात गाडीचे नंबर KA19MF 4776
Pantera 30. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे असो मोगच्या भावांनो आणि बहिणींनो आयताराचो दीस सजात्यालाच्या 22 आयतार ही लितुर्जी आम्ही आज वापरताव आमचो This is Yayak Bao, Baba Vincent Montero, Kalnipo Sukranadis, Sakari Suma Sade Noracher, Devacha Ulia Kalodiunu, Sergincha Sasacha Jivitak, Bison Gelo, Saturani Ye Korsanche, Sosari Jivitache, Tatu Salisani Charvorsa. याजकी मण्यानपणांत देवाच्या सेवेत बोवुरबेन करचेल्ली तो पुर्गजांनी उर्बेन वावरला तशेंच युवजनांचो चापलेन एशियन चापलेन जावनी तांकां ताणें मार्गदर्शन दिलां देवान ताका सेवा दितासतनाच यशस्वीना पयलो पूण ताच्या आपल्या पयले तयारेक जावन ताका थोडी पिडा ताका आयली कश्टलो आनी ह्या मुखार ताणें बरी तयारी केल्या बापाक भेटच्या खातीर आमी ताका शुभेच्छा करूया सासान शेव देव ताका दिवं दी म्हणून आमच्या मागण्याचो आदार आमी ताका दिवया दुखेस्त तेज्या मोगाच्या आमी उजयताव तेज्या भावाक भयणीक तेज्या कुटुंबाच्यांक प्रत्येक तरान आमी बुजवण पाठयताव तशेंच तेज्या अभिमानीक तेज्या मोगाच्या सगळ्यांक
देव दूख सुसुंकू कृपा दिवदी म्हणून आम्ही प्रत्येकान तांचे पसोस मागता भयणीनो हे मिसाचे बलिदान आमच्या या जवाबाक ससांच्या पसोसांका मिटोवया आणि फवत तरान मिटोवच्या खातीर आमकांच आमी पातकाची दूख दर्द तयार करया संगमनिया आओ पाती सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व संपूर्ण देणी तुझे तावन उपजातात आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर देवादीन जाल्ल्या आमच्या भाव याजक विन्सेंटाक सासान विशव दी म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासनाक सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप म्हज्या पुता तुजें काम कलतेपणान कर
आनी लोक धर्मदुतां करतल्या मनशाचो मोग करत्या त्यापरास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानांक येसल आनी सरेस्पराची कृपा तुका मेळटली. कित्याक सरेस्पराची पदवी भोव व्हड, तरी खालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. गर्विश्ट काळजाचेर कश्टांचो भार पडटा, पातकी पातकांचेर पातक दाळटा. गर्विश्ट मनाचे पिडेक वकात ना, कित्याक खोटेपणाच्या जडान ताचे भितर पाळाम गेल्यांत. शाण्या मनशाचो काळीस ओपारी नियाळटा, चीत दिवची कान शाण्या मनशाची आशा. देवाचे उतर हे तुझ्या उदार मोनान देवा, दुबळ्या धाकट्यांक एक पिडार तुवे बांदलाय. तुझ्या उदार मोनान देवा, दुबळ्या धाकट्यांक एक पिडार तुवे बांदलाय. पुण्यतिवोन देवाचे सजरे मुखार संतोषतात, आनंदान गीता गायला म्हणून नाचतात उरतात. देवा गीता गाया ताच्या नावाक स्तुती करा. सर्वे स्फोर्ताचे उल्लास करा. तुझ्या उदार मोनान देवा, दुबळ्या धाकट्यांक एक पिडार तुवे बांदलाय. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तू बापूय आनी विधवीचो आदार जावन आसा. एक सुर्यांक रावंक तो पिडार दिता, कैद्यांक सुटका दिव सुकेस करता. तुझ्या उदार हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. तुम्ही इस्रायल घरां बरी कुडीच्या विश्व्यांनी पारकुवेत तसल्या वस्तूंक लागीं सरोंक नात. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचे आकटे, दाट काळोख, मोडाची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुत्तुरीचो आवाज आनी तरतरांचे उतरांचे गर्जने आयकलें. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. पूण तुमी सियोन पर्वताक, जीवन देवाच्या शहराक, सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात आनी सर्गार नांव दखल जाल्ली मलगणी भुरगीं जमातेक एकठांय जाल्यात. सर मनशांची जडती करतल्या देवा हुजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशांच्या आत्म्या समकार तुमी उबी जाल्यात. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्थ्या जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्तप्रास अदीक अर्थाच्या शणयल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात.
देवाचे उतार हैं. जेजू तुमच्या कांदार गेया आणि मुझे लागचे शिका म्हणटा सोमी कित्याक बोळ्यांनी कालत्या काळजा सोहा. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसू. लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. एका साबताच्या दिसा जेजू फरिजेवाच्या एका मुख्यस्थाच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेनी सक्कडी ताका परत करनासले. जेजू तांचे लागीं एक वापार दिवन म्हणा लागलो, तुका कोणी खाजाराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुजे वरणी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जायत. तो वेळ तुमकां दोगांयकी आपोवणी दिल्लो घरचो येजमान येवन जागो ताका सोडून दी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाणो जागो गेजय पडटले. देखून तुका जेवणाक आपयलां थंय तूं वेताना निमाणो जाग्यार वचून बस. तो वेळ तुका आपोवणी दिल्लो येवन तुका सांगतलो, इश्टा वयर वचून बस. तेदवा सांगाता बसलेल्या सट्ट वळल्या मुखार तुका मान जातलो. आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. उपरांत आपणाक जेवणाक आपयलेल्यांकी तो सांगी लागलो, तूं कोणाय की बऱ्याक फाल्याक आपयतना तुज्या इश्टांक जावं, बाबांक जावं, या तुज्या सयऱ्यांक जावं, या तुज्या ग्रेश्ट शेजाऱ्यांक जावं आपोवंक वचनाका. कित्याक तुवें आपयल्ले तेय तुका आपयतले आनी तुजें ऋण फारीक करतले. पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, थोंट्यांक आनी खुड्ड्यांक आपय. तो वेळ तुजें ऋण फारीक करूंक तांच्या लागीं कांयच ना म्हणून तुका संतोश जातलो. नितीवंताच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें. देवाचे उतर हे. विन्सीचे अभिमानी, त्याच्या मोगाची इष्टमित्रां, देवाचे उतर आमी आयकले. थोडो वेळ आमी नियाळ करया. बाप विन्सी निर्जीव जावन आमचे मदें आसा. तसो जीव, तसो आत्मो देवान परच्या दिसा आपणा सरशेन व्हेला. इतले बेगीन ताका मरण येतलें म्हणून आमी कोणेय चिंतल्लें ना. कठीण पिडेक वळख तो जालो आनी फाटल्या 1.5 वर्सां तावन ही पिडा गुण करच्याक मस्त वावरूंक तांणी केलो. चिकित्सा ताणें जोडली, पूण
देवाच्या हातांत सगळें उपरांत सोडलें. आमी ताचे संगती याजक बाब विंचीच्या ते पिढे उपरांत तवळ तवळ सांगता मेळटल्या आनी ताच्या सुखादुखांत वांटेली जातल्या. परचे एका दिसा बाब विंचीक आस्पत्रेक गेला म्हणून आमकां कळ्ळें. आनी संगती याजक ताका मेळोंक गेल्या. ते विजिटर्स आर नॉट अलाउड म्हणून बोर्ड घाल्लो, पूण आमी क्लासमेट्स देखून आमकां ताचे लागीं उलोवंक सोडलें. तो येता आसतना आमकां बरो वळखलो. इतल्या मुखामळ हसत्या मुखामळ असो विन्सी त्या दीस ताचें मुखामळ बावुरलें. पूण जाल्यारय ताच्या तोंडार ताणें स्मायल आमकां दिली आनी आमी थोडेंच उलयल्या. ताची ही अस्खतकाय पळोवन आमकां एका नमणेचो आमकां एक खावजेनी बगली बाब विन्सीक मरण लागीं आसा की म्हणून. आनी तोय म्हणालो आमी कितलें सोंसचें, म्हाका सोंसून सोटून वळवळोवंक ताच्या की आमी मरचें बरें म्हणलें तसलीं उतरां ताच्या तोंडान तावन ताणें उसारली. तो उस्वास सोडूंक सयती कश्ट जातलो. आनी परच्या दिसा तो बापा सरशीन गेला. बापा विन्सी विशयांत आमकां मस्त कळीत आसा. हांगासर इतलो लोक हांगासर जमला. ताच्या मोगाची, ताच्या कुटुंबाची, सैरी दैरी, इश्ट मित्रां, याजक, धर्म भयणी चड ताच्या अभिमानान. आयच्या देवाची उतार आमी नियाळ करता आसतना बाप विन्सी तो युवजनां सांगता सड्ड वावुरलेलो. आज 22वा आयतार युवजनाचो आयतारी म्हणून आचरण करतना एक अप्रभयसो दीस बाप विन्सीच्या मरणाक फावो जाला. अपार अभिमानी ताका आसले युवजन वयस्यम तो गांवांत तशेंच गांवा भायर मस्त सेवा ताणें दिल्ली आसा. एक खलतो याजक जावन ताणें ही सेवा भेटयलेली आसा. आज आमी आयकल्लें तें देवाचें उतर विन्सीच्या जिवितांत दर म्हणून दिसून येता. तो एक महान याजक, एक्टीव याजक. आमी सेमिनारीक भरती जाल्ल्या तवळ तावण तो हुर्येका संगतीन तो हुशार. हुर्येका संगतीन तो हुशार. हुर्येका परिक्षेंत ताका उस्ते मार्क मेळटले. आतां सगळे ताच्या जिविताचें हें पयलीं संपयल्या उपरांत सर्गेचो बाप ताकाय उसले मार्क दितलो आनी आपल्या बापा सोबे ताका सर्गीच्या राजाक घेतलो म्हणलो आमची फातयेनी. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप आमकां कळीत करता की लन्मीकायेन सल तुका देवाची कृपा मेळटली. देवा मुखार मनीस कोणूय उडलो ना. देवा मुखार मनशाचो अहंकार या गर्व या राग खंयचोय ते दिसना. देवा मुखार आमी लन्मीक जाल्ल्या करीत देवाक बगूंक आमी शकना. बाब विन्सी ताच्या जिवितांत हें सादारण आयिल्लो. ताचे ती मस्त तालेंतां देणी सगळी आसली जाल्यार तो खलतो. तो लोकां मोगी, युवजनाचोय मोगी, तशेंच सगळ्यांचो तो युवजनाचो सगळ्या कुटुंबाचो फिरगज कुटुंबाचो याजक. तो खंय फिरगज कुटुंबांत वावुरतना केला. तो एक लन्मीक सोम्याचो सेवक जावन, पातयेचो सेवक जावन ताणें लोकांची सेवा केल्या. ही हांगासर अपार जाणां आसली. सबार आमच्या ताणें सेवा दिल्ल्या फिरगज कुटुंबाची. तशेंच वायसीएसच्या तावणी मस्त बरी ताणें आमकां सांगिल्लें आसा. मस्त ताका यूथ फ्रेंड्स आसात म्हणून आनी तांच्या तावणी मस्त ताका सहकार मेळ्ळा आनी तांच्या तावणी युथांक मस्त बरेंपण जालां म्हणून तो आमकां सांगतालो. खलतेपणान चलोवंक सिराक असो बरयणार एक बापूय आपल्या भुरग्यांक कशें शिकोवन दिता तशें तो शिकयता. आनी तो शिकयता आसतना खलतेपणाचो मनशाचो लोक देवाचो मोग सोड करता. तो कितलो व्हड म्हणून जाल्यारय आपूण देवा मुखार ल्हान म्हणून ताणें वळखून घेवचें. अहंकार
गर्व देवा म्हाका खंयचेच रावना म्हणून सिरा कसो बरयणार तो आमकां सांगता. आनी वस्तू विशयी म्हूण धरून आयच्या किर्तनांती आमी गायलां, तुज्या उद्दार मनान देवा दुबळ्या धाकट्यांक एक बिडार तुवें तयार केलाय. दुबळ्यांक धाकट्यांक देवाचेर पातयेवन आशिल्ल्यांक खंडीत जावन देव ताच्या घरांत बिडार दिता म्हणलो तसलो संदेश किर्तनकार आमकां विभरसून सांगता आसतना सांपावलान रोमकारांक बरयल्ल्या पत्रांती आमकां तो कळीत करता. देवाची खाकुळत मागल्यार तो आमकां सर्गीच्या वैभवाक नव्या जेरुजलेमाक व्हरून पावयता. आनी आमच्या हंकाराची जावं दी या आमच्या रागाची जावं दी खंयचेय देवा मुखार चलना, पूण आमी सांपावलो आमकां ह्या उतरांनी आमकां शिकोवन दिता. आपणाक खालतो करता तो ताका देव वर्तो करता. हाचे स्वार्थेचें वासाप आमी आयकलें. जेजूच्या तेंपार ते फरिजेव रब्बी म्हणून नांवार आशिल्ले. ते सनद तांची राब्बी म्हूण तांकां खंय गेल्यार शिकोवंक परवानगी आशिल्ली, पूण जेजून खंयचीच सनद जोडूंक नातली, खंयचेय ताचें सर्टिफिकेट नातली. पूण जेजून करची तशी महान अद्भुतां दुसऱ्या कोणा वरवीं करूंक जायना. साबता दिसा जेजूक एका जेवणाक आपयल्ले आनी ते जेवणाक गेल्ल्या कडेन जेजू तांकां पळयता. सक्कळ येतात, मुकल्या मुकल्या स्थानार व्हड व्हड जाग्यांनी बसतात. ते जेजूक बरें दिसना आनी ते घरच्या धन्याक त्या वारिजेवाक तो सांगता, तूं आनी मुखार लग्न करतना ह्या कार्य करता आसतना दुबळ्या धाकट्याक आपय, आंगळ्यांक पांगळ्यांक आपय, थोंट्यांक आपय आनी तांकां तुका पाटी दिवंक कांय ना म्हणून तुका बगात आनी तुका संतोश भोगतलो, पूण नितीवंताच्या जिवनपणा वेळार तुका सगळें लाभतलें. एक कोप शेळें उदक म्हज्या नांवान तूं दिताय जाल्यार देव तुका खंडीत जावन बेसांव दितलो म्हणून. बाप विनशीन अशेंच केलां. ताच्या जिवितांत खलतीकाय ताणें आदारल्या. तो एक श्रेश्ठ याजक जाल्यारय तो हर एकल्याचो तो इश्ट जावन आशिल्लो. लन्मीकाय ताच्या जिवितांत हर एका संदर्भार आमी देखल्या. विशेशण आमी ताचे क्लासमेट्स आनी सगळे याजक वर्ग तो याजकाचो समेस्ताचो इश्ट आनी समेस्त याजक ताचे इश्ट जावन आशिल्ले. तर मग भावा भयणीनो, खुर्साच्या मरणा पर्यंत जेजू विदेय जालो. जेजून कितें ताच्या जिवितांत सांगलें तो पाळणंत आयलो. फरिजेवांक ताणें सांगलें जाल्यार आनी फरिजेव ताका सांपडावंक पळयता जाल्यार जेजू उतरांनी तांकां शिकयता, तांकां सारकी वाट दाखयता, सारकी दिशा तांकां दाखयता आनी तांणी तांचें कपटपण सांडून तांणी खलतें जायचें. हें खलतेपण देवाक मेसूं वता म्हूण सांगून तो सांगता. तर मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या भावाच्या बाब विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेराच्या मरणा वरवीं आमी समेस्त दुखेस्त जाल्या. विशेश जावन ताचें कुटुंब, आमी क्लासमेट्स तशेंच आमचे सगळी आमची दिएसीज ताचे बसत आज दूख पावता. पूण आमकां हर एकल्याकी एक दीस मरोंक आसा म्हणली तसली बुजवण आमची सर्वांची. जल्माल्ल्या हर एकल्या तावण पळण्या तावण मरणाची पेट पर्यंत आमच्या ह्या संवसारी जिविता वेळार आमी जें कितें भोगता, जें कितें आमी करता, जें कितें बरें करता, जें कितें वायट आदारता, हें सगळें देवा मुखार आमी हाजीर करूंक आसतलें. आमच्या बाबान मस्त बरेंपण केलां आनी सगळें तें व्हरून गेलां आनी बाप ताका सर्गीचे राज दितलो म्हणलो खंडीत आमची पातयेनी. आमी जाणाव बाप विन्सेंट मोंतेरो तो लग्मीकायेन आपलें मिसांव जारी केल्लो, खलतेपणान जियेल्लो. ते जिणेंत तो जियेल्लो एक महान याजक. ताचे थंय दरबार नाशिल्लें, पूण ताचे थंय खलतेपण आशिल्लें. एक शतिवंत जाणटो हे सुटसुडीत तालेवंत याजक. तो खंय आसल्यारय तो आसा म्हूण कळटालें. तितलो सुटसुडीत तो हर एका खंयचेय एक सवाल उदेत जाल्यार, समस्या उदेत जाल्यार ताका सुक्त परिहारी तो ताका सोदून काडटलो. तो मरियेचो भक्त, एक मागण्याचो याजक, मनशापणान भरलेलो, स्वस्नीक देवाच्या कुशेक कल्तीमान गेल्लो. ताका ह्या पिडे वेळार देवान मस्त वेळ दिल्लो.
सगळी तयारी करूंक आनी अपुरबायेची तयारी करून तो बापा सरशेन गेला. तर भावा भयणीनो, आमी समेस्त एकामेकाक बुजोवया, प्रत्येक जावन ताच्या कुटुंबाक. तशेंच आमी बुजयता आसतना देवान आमकां बुजय जाय आनी देवच व्हड बुजवणदार जावन आसा. ताची बुजवण आमकां समेस्तां लागून दी आनी ताच्या मरणा वरवीं कितें उणें पडलां तें देव ताच्या हाजरेन सगळें भरती करून दी आनी बाप विणशीक ससनाचो विशय दिवन दी. ससनाक देवाक देगचें तसलें भाग फावो जावन दी. देवाच्या घरांत भितर सरून दी आनी कलतो जावन थंय देव ताका वर्तो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. आमच्या बाबार्थाचे उच्चारणी आमी आतां करया. एकाच देवाक सदमंता सरपदवेदार बाप तो तुका आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सदमंता एकलोच पूत तो बापात हांव जल्मला, देवात हांव देव, उजवाडात हांव उजवाड, खऱ्या देवात उपजलो खरो देव. तो देवात हांव जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सेंबाचो सर्व वस्तू केल्यार आमा मनशां पसत आनी आमच्या सर्वेने पसत सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार म्हणजे उदरी आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसत पांच बलात्कार ताका गुजार मारलो. ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका आनी खेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो, सरकार चडलो आनी बापाच्या उजवाक बसला. जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सदमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता जावन न्हीद जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय सामसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. बाबाच्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सदमंता. पथकाच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी सत्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. भावानो भयणीनो, आमची मागणी देवाक आमी भेटोवया. देवा आमच्या भावाक ससन विशय दिवन दी म्हणून आमी आमची मागणी भेटोवया. तुमची जवाब: बापा आमचे मागणे ऐक. जीवदातारा देवा, तुझ्या पुता जेजून आपल्या कश्टा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं उगडा पें केल्ल्या सोडवणुचो गुटू शिकोवच्या पाप सायबाक, सर गवळ्यांक, याजकांक, धार्मिकांक तूं राख आनी सांबाळ. पोवी सभेन ती शिकोवन फळदायक जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमार देवा, तुज्या वावरा शेतां निस्वार्थी सेवा दिवन अंतरिल्ल्या सर आमच्या देसीच्या गोवळ्यांक आनी याजकांक तुज्या मैमे बरी जिणेंत वांटोला पळय. तुजे सांगातांनी ससनाक जेशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. कुर्पे दातारा, तुजेर बरो वचून आनी तुजो याजक जावन आपली सेवा ह्या दियेसीजीक दिवन मरण पावल्या आमच्या भावा फादर विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरोचेर तुज्या मैमेचो प्रकाश फांकय. ताच्या सेवेतय तूं दयाळ जा आनी ती मेसवून घे म्हूण मागता हांव. बुजवणेच्या बापा, याजक फादर विन्सेंट मोंतेरो हाच्या मरणांतय दूख भोगच्या ताच्या कुटुंबाक आनी तांणी सेवा दिलेल्या लोकांक तूं आदार जा. तांचे सेवे रावून तांचे मागणे आयकून घे म्हूण मागता हांव. धन्या देवा, आज मरणाच्या रितीक हजर जाल्ल्या सर्वांक तूं तुज्या मोगान सांबाळ. जिणेंत संतोश, मोतीक समाधान दिवन
तांकां तूं दादस्कोयेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयकून भोव मोगळा बापा तूं काकुळदार बोगसूंक केदाळे तयार आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात दयेन तूं स्विकार कर. आमचो याजक भाव विन्सेंट मोंतेरो ताका तुवें तुजे सरशीण आपयलाय ताका आमी तुज्या हातांत ओपशीत सासान विशव ताका दी म्हूण आमी मागता. तुजी काकुळट ताचे थंय भरपूर तरान दिसून येवं दी. दुखे चल्ल्या ताच्या मोगाच्या थंय कुटुंबाच्यांक आनी आमा सोमेस्तांक प्रत्येक तरान याजक भावांक तूं बुजवण दी. तूं आमचो रसनार तूं आमचो बुजवणदार तुजेर पातयेतल्यांक खंडीत तूं सोडून घालिनाय म्हणलें आमी जाणाव. आमचेर तुजी काकूळ दाखय प्रत्येक तर आमच्या भावाक ससान विशव दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पान 123 123 361. म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आनी आमच्या त्या पवित्र बेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घे. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमच्या वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायन आमकां फावो जावं
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकारी मोरयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून शास्त्राच्या मरणांतली आमकां सोडयली. मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शास्त्राचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगात. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेता. तुझ्या येण्याक आम्ही
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा याजक विन्सेंटाची काकूट कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवन परसो बरोबर सुदरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूत करे तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवारी मरिये देवाचे माये संगती तिचो पती भगेवोन जुजे भगेवोन धर्मूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो करे. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनांत दवर ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आतां धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशीक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिवचो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बागन आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रक्तनाक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप कांतले आमची काकूट देवाचे शिये संसाराचे पाप कांतले आमची काकूट देवाचे शिये संसाराचे पाप कांतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी
संवसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं सर्व सुभागी म्हाका पवना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. पान 181 181 D71. Next, 192 D88.
राखून आसा Page number 202, E15. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगांत थीर जावं आनी तुजी देव सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचो ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सोम्याचे नांव सदैव जावं. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. दयाकन बसात. मुगाच्या भावा भयणीनो, देवादीन बाप विन्सेंट मोंतेरो
ताका श्रद्धांजली भेटोवंक आतां फुडें येतात. ताका लक्षिल्ल्यान वळखाल्लो मुल्की फिरगजेचो विकार मनादी बाप अँटनी शेरा, ताचे उपरांत कुटुंबा तर्फेन फादर विन्सेंट मोंतोराची दुवडी उलोवंक अपेक्षितेली. हांव उंच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. जुवांचो बांजेल 6 अध्याय 51 वाक्य. सुम्यान सांगिल्ल्या त्या उतरांक सरी जावन 40 आनी 4 वर्सां याजकी जिवीत जियेवन हजारां गांठल्यान मिसांग भेटोवन आपणे त्या जिव्या उंड्याक स्विकार केला आनी हेरांकय दिलां. तर सोम्याच्या उतरां प्रकार बाप विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरो आज बापाच्या घरा सासनाक जियोवंक गेल्यात. आमकां ताच्या मोगाच्यांक ते इल्लें बेगीनच गेले म्हणून चिंतून दूख भोगता. पूण फाटल्या थोड्या दिसांनी तांणी भोगल्ली दूख ती पळयतना देवान तांकां आनीकी चडीत भोगच्या प्रास ताच्या दुखांतलें निवारलें म्हणून भोगता. फादर विन्सी आनी मुखार आमचे सांगता नांत तांच्या मरणा वरवीं दियसेजेक वर्तो नश्ट जाला. ह्या जाकांक एक मोगाळ सांगाती ना जाला. कुटुंबाच्यांक भावां भयणींक नातरांक कुटुंबांतलो एक मोगाळ याजक ना जाला. तांणी सेवा दिल्ल्या फिरगजेक आनी संस्थ्यांक सर्वांक एक मोगाळ गवळी ना जाला. एका रितीन तांच्या मरणा वरवीं आमकां सर्वांक नश्ट जाला आनी दूख भोगता. बाप विन्सीक सासनाचो विशय लाभय आनी आमकां सर्वांक बुजवान पाठय म्हणून आमी मागचें. बाप विन्सीची जिणी आनी सेवा आंजेलोर फ्रिगेजेंत 1954 इसवेंत जुलयाच्या 24 तारखेर जल्मलो. रैमंड मोंतेरो आनी क्रिस्तीन मोंतेरो हांचे मायबाप. कुटुंबांत ती 10 जाणां भुरगीं, तातूंत 13 जाणां सरल्यांत. आसच्या पैकी मलगडी सिस्टर इवलालिया, उपरांत विलियम, ताचे उपरांत सिस्टर इडलबर्गा आनी सिस्टर एमेरिटा, लॅन्सी मोंतेरो, ताचे उपरांत फादर विन्सी आज हांगासर निर्जीव जावन आसा. फादर विन्सी उपरांत निमाणी भयण फ्लॉसी उर्वांत वस्ती करता. एक देवोत आनी भाग्यवंत कुटुंबांतावन तो आयलो. तेगा धर्मीक भयणी अर्सलायन मेळ्ळ्यांत आनी फादर विन्सी मंगळूरू दियेसेजेक. बाप विन्सी ताच्या 10वे क्लासीचें शिकाप जावन 1970 आनी 1 इसवेंत सेमिनारीक भरती जालो. 1981 इसवेच्या एप्रील 22 तारखेर तवळच्या गवळी बाप अदीक मानादीक बाजील सल्वादोर सोजतावन याजक दिक्षा ताणें जोडली. 1981 तावन 83 पर्यंत कितें फिरगजेंत सहाय्यक विगार जावन 83 तावन 84 पर्यंत सांत आंतोन आश्रयांत सहाय्यक डिरेक्टर जावन 84 तावन 87 पर्यंत दियेसेजेच्या ICYM, YCS आनी YSM हाचो डिरेक्टर जावन 87 तावन 89 पर्यंत ह्याच संस्थांचो रिजनल डिरेक्टर जावन 89 तावन 95 पर्यंत YCS YSM हाचो नॅशनल डिरेक्टर जावन ताणें सेवा दिली. 1995 तावन 2002 पर्यंत पांगळा फिरगजेंत विगार जावन सेवा दिली. 2002 तावन 2004 पर्यंत मंगळूर दियेसेजेच्या गवळी केंद्राचो डिरेक्टर जो जालो. 2004 इसवेंत ताका YCSचो एशियन चॅप्लेन केलो. त्याच वेळार फिलिपिन्सांत उंचलें शिकाप तांणी जोडलें. 2006 तावन 2014 पर्यंत दियेसेजेच्या गवळी केंद्राचो दुसरे फावटी डिरेक्टर जावन आयलो. 2014 तावन 18 पर्यंत किन्नी गवळी फिरगजेंत विगार जावन सेवा दिली. 2018 तावन 2024 पर्यंत
बेंदूर फिरगजेक विकार जावन ते आयले 2024 इसवेंत मुक्का फिरगजेक विकार जावंक आसलें पूण 2024 वर्साच्या बागेवंत हप्त्यांत तांकां कॅन्सराची पिडा म्हणून कळीत जालें तशें आस्पत्रेक आनी उपरांत जुजेवास घरांत भरती जाले पोरच्या मेयांत भलायकी सुदरोवन आयिल्ले बरी दिसलें कोणाचोय आदार नासतना ताणें चलोवंक सुरू केलें आमकां ताच्या लक्षिल्यांक तें पळोवन एका रितीचो संतोश भोगलो पूण क्रमेन ताचें बोळ उणें जावन आयलें आस्पत्रेक भरती जाले ताची घडी आयली म्हणून भोवशें ताका कळीत आसलें कोमसार जायजे म्हणलो कोमगारकान गेलो मोगाच्यांक ताणें आपोवणें दिलें आनी परच्या दिसा शुक्रारा दिसा सकाळीं सादारण 9 वरांचेर ताणें संवसाराक आदेवस मागलो आज तांकां अंतीम विदाय मागोवंक हांगासर आमी आसा तांचे थंय आमी देखल्लें कितें आसा एक मागण्याचो पाद्र्याब येदोळच हांवें सांगलें सादारण 1000 गांठल्यान सादारण लागीं 1.5 लाख पर्यंत मिसां ताणें भेटयिल्लीं आसात ताच्या जिवितांत सदांचें मागणें ताका खरी जैच आसलें ताच्या मागण्या मुखांतर सबारांक परिवर्तनाक तो कारण जाल्लोय आसा तो एक बरो गवळी तांणी सेवा दिल्ल्या किरें किन्निगोळी आनी फांगळा फिरगेजगारांक हें खंडीत जावन कळीत आसा ल्हानां व्हडां प्रायेस्त पिडेस्त सर्वांकी ताची सेवा लाभल्या एक बरो आडळतेदार 12 वर्सां गवळी बापाचो कन्सल्टर जावन सेवा दिल्या सेनेट सभेचो सांदो जावन वावुरला गवळी केंद्राचो डिरेक्टर जावन वावुरला ह्या जाकांक ऑनगोईंग फॉर्मेशन म्हणलें आसा ताची मांडावळ सगळी केल्ली ताणें बापूएनसी एक उत्तम मार्गदर्शक ह्या मुखेली तांणी आशिल्ल्या फिरगजांनी आनी संस्थांनी सर्वांक प्रत्येक जावन युवजनांक मार्गदर्शन दिवन सारकी वाट दाखोवन बऱ्या फुडाराक ताणें पावयलां आनी तांचे पैकी 12 जण हांगासर आसात तेच हाका साक्ष उदार मनाचो आनी उदार काळजाचो याजक कितलेशे तरणाट्यांक शिकपाक ताणें कुमक केल्ली आसा पिडेस्तांक कुमक आनी गर्भांतेल्यांक आदार ताणें दिल्लो आसा सोमयाच्या मिसांवांत ताका आसक्त चड आफ्रिकाच्या सामे डिएसिजेंत मिसांव सुरू करच्या त्या वेळार पाद्रवेंसीची भयण सिस्टर डब्लगा त्या गांवांत थंयसर आसली तिचोय सहकार घेवन थंयसर आमचें मिसांव सुरू करूंक ताणें मेट काडलें आनी तवळच्या आमच्या आदल्या गवळी बापाक सांगाता घेवन थंय वचून जायतो वावरू ताणें केला मात न्ही 12 फावटी गवळी बापा सांगाता थंय तो पावला फादर विन्सी मनशांचो मोगी कोणीय मेळोवन दित प्रायवंत युवजन ह्या भुरगीं एक फावटी भेटल्यार तांचो तो उडास दवरतलो ताका मस्तवलय जय इश्टागत करतालो मात न्ही ती इश्टागत सांबाळटालो आज देव फादर विन्सीक खंडीत सांगता शाबास बऱ्या आनी पातयेनेच्या चाकरा ल्हान संगतीनी तूं पातयेनेचो जालोय देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये म्हज्या तुज्या दनयाच्या संतोशांत वांटेली जा आज फादर विन्सी आमच्या संगातान ना म्हूण आमकां दूख भोगता पूण खंडीत जावन आज बापाच्या घरांत आसून आमचे खातीर देवा लागीं विनंती करता म्हूण आमी पातयेवचें
दिएसीजेचो एक बरो याजक फादर विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरो देवादीन जाला. गवळी बापांक आनी सर्व याजकांक हांव बुजवण पाठयतां. मोंतेरो गेला कुटुंबाक नश्ट जाला आनी दूख भोगता. गवळी बापाच्या नांवान याजकांच्या नांवा तर्फेन कुटुंबाच्या संद्यांक हांव बुजवण पाठयतां. बाप विन्सी आमकां सोडून गेला. तुमी आमकां सोडून मुखार गेल्यात. तुमकां आमी आदेवस म्हणटा. आदेवस आमी परत देवाच्या राजांत मेळटा पर्यंत. आदेवस. शासनाचो विशय गीता काय सुम्य आनी निरंतर प्रकाश ताचेर पंखय समाधानांत विश्व. आमेन. मोगाचनो हांव फादर विन्सेंट मोंतेरोच्या भावाची धूव श्रीमती ज्योती मोंतेरो कुटुंबा तर्फे 2 उतरां उलोवंक आशेतां. म्हज्या बापून फादर विन्सेंट मोंतेरोन पयल्यान प्रारंभ केले जिवीत आज मरणाच्या पिठेन अखेर जाला. ताच्या फाटल्या ना भलायकेच्या दिसांनी तो देवाक दुसोवंक ना. बगात देवाच्या मोगा खातीर ताणें कस सोंसल्यात आनी अशें तो बापाक चड आनी चड मोगासो जावंक पावला. आनी एक व्हड देख आमकां सोमेस्तांक तो दिवन गेला. बाप्पू पाद्र्या म्हणटा आसतना आमकां सर कुटुंबादारांक सैर्या दर्यांक व्हड संतोश आनी अभिमान. कित्याक आमच्या कुटुंबान एक याजक आसा म्हणून. याजक एक देवाचो दूत ताचे तुमी आयका अशें म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. तशें आज आमी सगळीं कुटुंबाची भावार्थान इतले बलिश्ट जावंक ताणें आमकां आध्यात्मीक रितीन बळादीक केलां. भावार्थान दंडल नशे आमकां जेजूच्या मोगाची रूस वांटून दिल्ली आसा. आमी भावार्थी मनशां सक्रामेंत स्विकार करतना हर एक सक्रामेंता विशीं ताणें आमकां समजुनी दिल्ली आसा. म्हाका पयले फावटी एवकरिसो सक्रामेंत ताणें दिल्लो आनी आमच्या कुटुंबान सबारांक सबार सक्रामेंत ताणीं दिल्यात. आनी निमाणें हेच जुलय 5 तारीखेर म्हज्या नीस एलिनाक एवकरिसाचो संभ्रम एवकरिसाचो सक्रामेंत ताणीं दिल्लो. आनी हाचे उपरांत तांची भलायकी बिगडली आनी ते मस्त अस्वस्थ जाले. विशेश करून आमकां सकळ मोगाच्या कुटुंबाच्यांक आध्यात्मीक संगतींनी बलिश्ट केल्ल्याक आमी बाप्पू फादराक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी निमाणें फादर अंकल मोती फेस्ताक आमी सांगता जेवते लावन तुज्या नांवान एक बात आमी सोलतेल्या पूण आनी फकत उडास मात्र. सगळीं आमी कुटुंबादारां तुका सर्गीं सूख मागता. सर्गीं जावन आमच्या उडासान तूं कदीं सोरसो नाय. सर्गीं तान मागून धाड आमकां बेसांवां साबार. राखून राव आमकां हर एकल्याक सर्गींच्या बागलार. आमी फादर विन्सेंट मोंतेरोची कुटुंबादारां आमच्या काळजाच्या गुंड्यातान सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा आनी सर्वांचो उपकार बावडटा. आयचे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आमचे मोगाळ निवृत्त बिस्प भोवमानादीक डॉक्टर एलोशियस पाऊल डिसोजा आनी आमचे आतांचे बिस्प भोवमानादीक डॉक्टर पीटर पाऊल सल्डाना तुमकां देव बरें करूं. तशेंच 6 भेटवणी केल्या विगार जनरल मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना, मॉन्सिंजर लेस्ली शेर्नाय, फादर ऑल्विन गार्डियन जुझेवास होम हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आज फादर विन्सीक श्रद्धांजली भेटयल्ल्या फादर एंटोनी शेरा तुमकां देव बरें करूं. तशेंच G8 ग्रुपाचे ताचे फ्रेंड्स याजक तुमकांय देव बरें करूं. सबार आनी फादर अंकलाक भेट दिवन तांच्या भलायकी विशीं तांकां धैर्य दिला
संगात दिला आनी मागणें बेसयलां. तुमकां सर्वांकी देव बरें करूं. तशेंच फादर विल्सन एसिस्टंट गार्डियन जुझेवास होम तुमकांय देव बरें करूं. फादर अंकलाच्या संगाती याजकांक, ताचे संगता वावर केल्ल्या याजकांक, ताचे मार्गदर्शन घेतिल्ल्या याजकांक तुमकां सर्वांकी देव बरें करूं. Special thanks to Father Richard Coelho, former director of Father Muller's Hospital, and Father Ajit Meneges, former administrator Father Muller's Hospital. तुमकां काळजाच्या गुंडायतावन देव बरें करूं. डे 1 तावन अंकलाची भलायकी बरी नातली आनी ते दळा बऱ्यांतलें बरें ट्रिटमेंट दिवंक तुमी मस्तो आदार दिला. Father Faustin, director of Father Muller's Hospital, and all other priests and chaplain in Father Muller's Hospital, तुमकां देव बरें करूं. Thanks to all priests from Zuzeva's home. आयच्या ह्या मिसेच्या बलिदानाक सरितीन सहकार दिल्ल्या पलेंच्या विरगजेचे विगार फादर रॉक डेसा, इतर याजकांक आनी गवळी परिशेच्या सर संध्यांक देव बरें करूं. We are ever grateful to Dr. Nishita Shetty and Dr. Elroy Saldana, oncology doctors, and also Dr. Jeffrey, Dr. Vimala, Dr. Vivian, Dr. Kuldev. Thank you all for your best treatment for Father Vincent. Thanks to all nursing superintendent, nursing in charge Jyoti D'Souza, and all Fatima ward nurses for your wonderful nursing care. Sir ward boy and hospitalaच्या Sir Sibandek आम्ही देव बरें करूं म्हणटाव. जुसेवास होमाच्या सिस्टरांक आनी सर सिबंदेक देव बरें करूं. तशेंच केअर टेकर्स मिस्टर जोसेफ आनी मिस्टर एल्लाप्पा तुमकांय देव बरें करूं. Thanks to all sisters from all congregations present here. We are ever grateful to you all. सर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तशेंच आंजलोर, किरें, पांगळा, किनीगोळी आनी बेंदूर फिरगजेच्या सर फिरगजगारांक देव बरें करूं. Thanks to all friends, relatives, well-wishers, and all youth whom Father Vinci inspired. Thanks to Mr. Jay Lobo and तशेंच Maji Shasak Mr. Jay Lobo, our cooperator Mr. Pravin Chandra, and Mr. Kritin. म्हजे अंकल फादर विन्सीक सर तरांची कुमोक दिल्या, जेवण आर्थीक रितीन कुमोक दिल्या, मागणें भेटयल्या, ताका भेट केल्या, ताचे खातीर मागल्ल्या आनी सभा रितीन सहकार दिल्या सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं. कोणाची नांवां काडूंक विसरल्या तर म्हाका बक्षिया. हांगासर जमिल्ल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. आमच्या मोगाळ अंकल आमकां सर्वांक देवाची बेसांवां मागोवन धाड. मोगच्यानो आमचो गवळी बाप हाती मानादीक दोतोर पिटर पॉल सल्डाना ताच्या ताळ्याची भलायकी बरी ना देखून तांच्या तर्फेन आनी DCC तर्फेन सर्वांचो आमी उपकार बावडटा. येदोळूच मनेस्तीन ज्योती हिणें उगडास करून उपकार बावडला. विशेष करून आयचो प्रधान याजक जावन मिस भेटयिल्ले आमचे निवृत्त गवळी बाप अधिक मानादीक दोतोर एलोशियस पॉल सल्डाना तशेंच साह बटवून केले सर याजकांचो उपकार बावडटा आसतना आज मिसार प्रवचन दिल्ले बाबिन्सीचे सांगाती याजक बाप ग्रेगरी पिरेरा आनी श्रद्धांजली भेटयिल्ले बाबिन्से भोव लागशिल्ल्यान वळखताले मुल्की फिरगजेचो विकार मानादी बाप एंटनी शेर्रा तांचो उपकार बावडटा. तशेंच फादर विन्सीची भलायकी बरी नासल्या वेळा जुजे वचो निवृत्त याजकांच्या घरा ताची वर्ती सेवा केल्ली तेजो गार्डियन मानादी बाप ऑल्विन तासो आनी ताका सांगात दिल्ल्या बाबील सांतासो आनी बाबिन्सेक थंयसर मागण्याचो आदार आनी हेर सांगात दिल्या सर निवृत्त याजकांचो आमी उपकार बावडटा. तशेंच बाबिन्सीच्या कुटुंबाचो उपकार बावडटा. ताचे देवादीन आवय बापायनी बाबिन्सीक आमच्या DSCक एक याजक जावन समर्पिल्ल्याक आनी ताची भलायकी बरी नासल्या वेळा तसो भाव श्री लॅन्सी मोंतेरो ताणें विशेष करून जुजेबास घराच्या गाडयेन सोय स्पंदन केलां, सहकार दिला. ताच्या सोय बाबिन्सीची दुडी श्रीमती ज्योती तांचो आमी उपकार बावडटा. हांगासर सगळी मांडवळ हांगासर विगार मानादी बाप रॉक डेसा, सहायक याजक मानादी बाप प्रदीप रोड्रिगस, मिर्नाम आनी हांगाच्या कॉयराच्या सान्याचो उपकार बावडटा आसतना मिसाच्या पयलें बेंदूरचे युवा जाणांच्या कॉयरांनी हांगासर गायनां गायल्यान तांचो सगळ्यांचो आमी उपकार बावडटा.
आमच्या याजकाक ताची सेवा केल्ला येल्लप्पा जोसेफ आनी राजू तांचो उपकार बावरता आसतना जुजेवास घरांतल्या सर्व वाबरड्यांचो आनी विशेश करून थंय सेवा दिवच्या सिस्टांचो आमी उपकार बावरता. फादर मुल्ला सासपतेच्या सर सिब्बंदीचो डिरेक्टर आडलतेदार हेर याजक दाक्तेर नर्सांनी हेर सिब्बंदीचो आमी उपकार बावरता. हांगासर ह्या मिसाक सा भेटवणी केल्लो बाबिन्सीचो लागशिल्लो इश्ट मॉन्सिन्योर लेस्ली शेणोय तासो तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या आमचो MLC मानेस्त आयबन डिसोजा आनी XMLA मानेस्त JR लोबो तांचो उपकार बावरता आसतना बाबिन्सीच्या मोगान अभिमानान हांगासर ताची सेवा घेतिल्ल्या फिरगजेचो लोक आयला आनी विशेश करून उडास करता आमी आमच्या बिसायबाक सामे मंगळू दिसाचे मिसांव तेंच्या बिसायबान आनी तेंच्या याजकांनी प्रत्येक कंडोलेन्सास धाडल्यात तांचोय ह्या संदर्भी आमी उपकार बावरता. हजर जाल्यार तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करतूं म्हणटा. सगळी मांडवळ केल्ल्या संतोष ताच्या सिब्बंदीक देव बरें करूं. फादर विन्सीच्या कुटुंबांत हांव परवां 7व्या दिसाचें मीस परवां शुक्रारा 5 तारीखेर आंजेलोर फिरगजेंत सकाळीं 9 वरां दवरलां. कुटुंबाच्यांनी तुमकां ह्या मिसाक येवन ताचे पासून मागोवंक विनंती केल्या. आतां आमी मरणाची रीत चलयतल्या. समेस्तांक देव बरें करूं. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावरत्यांचे साली प्रमाणे आमी पाळटना धन्यदेवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या याजक बाबाची विन्सीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भगवंताच्या जम्यांत मेळोवं. अशा मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळोवंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिव परमेश्वरा आदीर तो करा. तुका आपयलोलो जेजू तुका स्वागत करूं. अब्राहामाच्या गोपा देव तुका व्हरून पावो. सस्नाचो विशेष सर्वेस्परा ताका लाभ आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फाम कर. भोव मोगाळ बापा, आमच्या बाबाचो याजक विन्सीचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्ताते मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता सांगाता पुनर्जिवंतो जातलो म्हण तेर बरोवशान आमी पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकरा आमच्या भाव याजकाक साबार देण्यानी तुवें बरलोय. अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताते भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवसता.
सर्वेस्पर आमचें प्रार्थन तूं काकुळटीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गेची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव तीं भावार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशी कर. अशें क्रिस्ता सवय पावोन तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्ता आमच्या सोम्यावर. मगोच्यानो दयाकर नायका कोणी मन पळोवना जाल्यार दयाकन देगेन या मरणाचे दिश्ट घालना कुर्सा फाटल्यान मदल्यान पुरुषांवर वसा. पुरुषावर तुमी गेल्लेच थंयसर मिस्त्राचे गेटी लागीं रावा. पयलें या जाक येतलें ताच्या उपरांत कुटुंबाचे सांदे तांच्या फाटल्यान तुमी वेचें. देव बरें करूं. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरो. तुज्या येण्या वेळी साक्षी तुका स्वागत करूं. आनी सर्गीच्या जेरुसाल्या शेरा व्हरून पावो. पवित्रंबाचे सुवाते हांव वेतां. देवाच्या घरांत हांव वेतां. पवित्रंबाचे सुवाते हांव वेतां. देवाच्या घरांत हांव वेतां. जशी नितळ उदकाचरी एक मेरू अद्रेता. तशी अदभुत मोसो तुका लालेता ये देवा. पवित्रंबाचे सुवाते हांव वेतां. देवाच्या घरांत हांव वेतां. पवित्रंबाचे सुवाते हांव वेतां. देवाच्या घरांत हांव वेतां. मोसो भोवतान येयला तुका म्हज्या जिवा. केन्ना तुजे मुखार पळेन तुका देवा. पवित्रंबाचे सुवाते हांव वेतां. देवाच्या घरांत हांव वेतां. पवित्रं
Sumia Jesu Krista, 3 दीस पोंडांत विशव घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे पोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. ही आमचें प्रार्थन मानून घे की ह्या पोंडांत तुज्या चाकरान आमचे याजकाक विंसेक शांत विशव मेळ्ळो. तुजो आमचें पुनर्जीवनपणान जिवीत देखून ताका पुनर्जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनाक प्रकाश भोगूंक ताका पावय. तूं जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या भावाक याजक वेंसेक ह्या जिवितांतलो आपणा सरशीन देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या अधीन आमी करया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा पासून आमच्या सुमय जेजू क्रिस्त लागून प्रार्थया ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत. म्हाका सदमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सदमंता तो सासनाक पडचो ना. लाजराच्या पोटात तुरडलो इसुमिया आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली. आमच्या भावा याजकाक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रडतल्या सोराक तुवें सर्गी बसयलोय. आमच्या भावा याजकाक तुज्या राजान घे. आमच्या भावा याजकाक पवित्र नाणा वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यान ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय. ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणात बसय. तुज्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. आमच्या सोन्यान आमकां केलें तें मागणें येता म्हणया. सर्वेस्वर आमी तुज्या लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या सासराची याजक विंसीची काकूट कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा ताका दिनाका. कित्याक तुजी खुशी पळोवंक ताका मौन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थान थंय एकवट आयलो. तेच परी तुजे काकुळटेन सर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. शास्त्राचो विशय
नेत्रांनी कुडांची घेतली बेजाराय कंठनी बोल सोसली निष्ठुर कालवारी वांदरली जिविताका सोडच्या आपुलकीच्या मोगात या आपुलकाक दिलीदारा लयेन मोक्षी अज्ञाताच्या आमी माता जातू आसोनी सोडवंदा आपोतू दाकार सरगा सासना मागीर सांच्या आपुलकीच्या मोगात या आपुलकाक दिलीदारा लयेन मोक्षी अज्ञाताच्या Good.
हे